अजून एक सोशल मिडियाचेर म्हणजे आमी लेबरांक पैसे दिले 8,000 हांवें काल सांगलां आनी हांव प्रावडली आयजूय सांगता 8,500 न्ही आयज हांवें चॅक केले 11,000 दिले. हांवें तें लिस्टूय हाडलां. लोक जो अपशब्द वापरता म्हाका तो शब्द वापरपाचो गरज ना की हांकां पयशे दिले तुमकां ना. तुमी नांवां पळयात. हांवें 1,000चे लिस्ट हाडलां जाय जाल्यार तुमी व्हेरीफाय करूं शकता. हितूंतलो फक्त एखादो दुसरो मनीस म्हणजे ही सगळी नायक आसतलो, केळुस्कार आसतलो, च्यारी आसतलो, मेंडीस आसतलो, फेर्नांडीस आसतलो, हे कोण लोक? हे गोंयकार न्ही. 11,000 जाणांक जे पयशे दिले पळय न्हू, हांव सांगता हे निव्वळ भितरले जवळपास 10,500 लोक जे आसा पळय न्ही हे ओरिजिनल गोंयकार आहात पयलीं पासून. आमी प्रावड आसपाक जाय की हे लोक कन्स्ट्रक्शनान काम करता. जेंकां ज्ञान ना, जेंकां म्हायती ना, जेंच्यांनी आपलें अज्ञान जें आसा पळय न्ही हे सोशल मिडियाचेर म्हणजे हें करचें न्ही, धाडचें न्ही. पयलीं पळोवचें, पयलीं व्हेरीफाय करचें आनी मुख्यमंत्री कितें करता हें समजून घेवचें आनी मागीर उलोवचें. हांव जो हांगा आसा प्रत्येक गोश्ट जी करता ती आमच्या गोंयकारांक कसो फायदो जातलो, गोंयकारांच्या आरोग्याची कशी काळजी घेवची हेजो बारकायेन विचार करता आनी मागीरूच तो निर्णय घेता. ती आपल्याक जी गजाल खबर नासता तिजेर मेळ्ळें सोशल मिडिया म्हणून तिजेर उलयत रावप ताचो कांय ताळतंत्र ना. जाय जाल्यार तुमी व्हेरीफाय करूं शकता. हांवें फक्त 1,000 जाणांचें कारण ते प्रिंट आवट काडटलो जाल्यार म्हाका 11,000चे लिस्ट आहा. तुमी पळोवचें हेतूंची सगळीं नांवां आसा. हांवें मुद्दाम टीक करपाक लायलें हांवें. तर तो म्हणटा आतां एखादो दुसरो सुद्दां म्हणजे शेख हो गोंयकारूच आसतलो कोण तरी. तो मुस्लीम भावूय आमचे आसात. ओके ते कोण तरी म्हणजे ते हांव मुद्दाम बारीक सगळे टीक करून पळयलें. पहिला 100% जे आसा पळय न्हू हे गोंयकार आसा. त्या खातीर चुकीचो समज घेवचो न्ही की हे आमी पयशे भायल्यांक दिवपाक गेले. आनी दुसरी गोश्ट कन्स्ट्रक्शन वेलफेअर फंड हो 1% जो कन्स्ट्रक्शन कॉन्ट्रॅक्टर आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या गायडलायन्सानुसार तेजे पयशे डिडक्ट करून त्या अकाउंटाचेर जमा जाता. सरकाराच्या ट्रेझरींतले पयशे तितूर केन्नाच वचोंक ना.